समजता तो ऑफिसान आसता आपल्या देव बरें. आयज एक हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड एक लॉंग पेंडिंग इश्यू आशिल्लो सालिगांव वाठारांत जे आमचे सालिगांव जर कन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार मॅक्सिमम सगळे 90% रोड सारके आशिल्ले इवन इन मनसून. फक्त ह्या वाठारांतलो एक सालिगांव रोड आनी सांगळ्ळो तो एक जर स्ट्रेच सोडीत जाल्यार आनी खंयचेच रोड अशे पाड जावंक नाशिल्ले कन्स्टिट्युएन्सी. आनी इट हॅपन्ड बिकॉज ऑफ डिलेड रेन. पावस मनसून जो फुडें फुडें गेलो आनी आमकां कांयच काम करूंक मेळनाशिल्लें. बट आयज आमी हांगा जे उक्तावण केलेलें आसा जवळ जवळ 2 करोड 13 लाख हेजो एस्टिमेट आसा हॉट मिक्सिंगाचो. आणि इट इज फ्रॉम आमचे रूट्स कॉन्वेंट हे जंक्शन टू सालिगांव पुलीस स्टेशन जवळ जवळ 2.5 किलोमिटरचो हो स्ट्रेच आसा. हो कंप्लीट हॉट मिक्सिंग जातलो. आमी हो मुद्दामून बेगीन कंप्लीट केलो कित्याक हे सायड सगळो वाठार जो आसा हे सगळ्या वाठारांत मॅक्सिमम आमचे लोक जे आसा हे कॅथलीक भाव रावता. आनी क्रिसमस येवच्या पयलीं कितें जातालें इतलो धुल्लो जातालो की घरांनी धुल्लो पडटालो तांकां पेंट करूंक मेळनाशिल्ली घरां आनी हो रोड सगळो पाड जावन गेल्लो. सो हेका लागून जाता तितले बेगीन आमी हें करून आयज हेजें उक्तावण करता. हेजो फर्स्ट लेयर आमी आतां कंप्लीट करतले. WRDच्या जें काम हांगा आसा ते थोडे 8 फीट साधून मारपाचें उरल्या. सो एक लेयर घालून मागीर आमी तें काम धाकटे 1 by 1 1.5 कितें तरी फिट्स आसात ते. सो ते मागीर 8 फीट मारतले. पूण आतां एक लेयर आमी कंप्लीट करता जे करून आमचे सगळे हांगा ह्या वाठारांतले लोक आसा तांकां धुल्ल्याचो त्रास जातालो आनी घरांत माती भरून जावं भिंतीचेर माती भरून जो त्रास जातालो. हांगा धंदे जे आशिल्ले कोणाची रेस्टॉरंटां आशिल्लीं कोणाची शॉपां आशिल्लीं ती उगडपाक त्रास जातालीं. हे बेगींतल्या बेगीन सुटावो जावचो हो इश्यू आसा. ताका लागून आयज आमी फर्स्ट लेयर हांगा कंप्लीट करता. डिले जालो खरो कित्याक पावस फुडें फुडें गेलो डिले जालो. हेज्या बद्दलूय हांव सगळ्या लोकां कडेन क्षमा मागता की मातसो डिले जालो तेज्या बद्दल तांकां थोडो त्रास हांगा काडचो पडलो म्हणून. पूण इम्पॉर्टंट आशिल्लें की WRDचे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ती लायन घालपाची कित्याक जर ती लायन कनेक्ट जायना जाल्यार इतले व्हडलो इन्वेस्टमेंट जो गव्हर्मेंटान केला जो उदकाचो इश्यू आमच्या सगळ्या सालिगांव कन्स्टिट्युएन्सीन सुटावो करपाचो आसा. ताका लागून ही लायन आमकां पडटाली. 15 MLD कडेन रो वॉटर पावना जाल्यार ट्रीट जावन लोकांक पावपाचें नाशिल्लें. 15 MLD प्लांटूय आसा हेजेंय बेगींतल्या बेगीन टेंडर जावन उरलेलें कितें काम आसा तें कंप्लीट जावपाचें आसा. सो हेका लागून बेगींतल्या बेगीन जी उदकाचो इश्यू आशिल्लो होय सॉर्ट आवट जालो. आयज रस्त्याचो हांगा इश्यू सॉर्ट आवट जालो. अंडरग्रावंड केबलिंग ऑलमोस्ट 95% आमचो कंप्लीट जाल्लो आसा. आनी हें करता आसतना हांव सगळ्याकून देव बरें करूं म्हणटा सालिगांव पंचायत आनी सगळे पंचायत मेंबरांक की ते कंटिन्युअसली आमच्या फाटल्यान लागून ही जी कामां आसा आतां लुकास बाबान सांगलें पेवर्स आसूं नाल्यार रस्ते आसूं सगळीं जी कामां आसा ही आमकां फुडें व्हरपाक आमकां भरपूर तांच्यांनी साथ दिलो. हेज्या बद्दल आमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच ह्या वाठारांतल्या लोकांक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तांचो आशिर्वाद आसा. पूण ही कामां आमी फुडें व्हरूंक पावले. तेंचे आमचें ब्लेसिंग आसा म्हणून आमी इलेक्ट जावन आयले ही कामां तेंची फुडें व्हरूंक पावले. हांव तुमकां अश्युरन्स दिता की पावसा पयलीं हे उरलेली जी कामां आसा उरलेले जे रोड आसा हे सगळे आमी कंप्लीट करतले. ते सांगून देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. सर नवीन लांब लायटीन येवपाचें नवीन काम कितें आसा रोखडें जाता हेच्या पेक्षा व्हडलें? हेच्याकून व्हडलें काम आमची 2 आसा 3 आसा इनफॅक्ट. एक OHR पेंडींग आशिल्लो गौतम हॉटेला कडेन जवळ जवळ 15 वर्सां जालो कंप्लीट आशिल्लो. तेजी वर्क ऑर्डर मेळ्ळ्या आमकां. ते आमी जानेवारीन कावंट करता. पंचायत घर पिलेन आनी कम्युनिटी हॉल जवळ जवळ 1000 लोकांचो कम्युनिटी हॉल तो आमी व्हडलें काम सामकें जवळ जवळ 25 करोडाचें ते आमी जानेवारीन स्टार्ट करता. आनी 15 MLD प्लांट हेजे आमी जानेवारीन 3 व्हडलीं कामां जानेवारी आमी उक्तावण करता. तुमी सांगला अशें हांव तुमकां एक एड करूंक सोदता की लोकांकूय तुमच्या माध्यमांतल्यान कळुनी म्हणून की हो उबो जो रोड आसा स्ट्रेट रोड आसा म्हणजे हांगच्यान आमच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटी कडल्यान चौगम रोडाक टच जाता थंय परते थोडें काम आसा कित्याक आमचो पावर प्लांट कंप्लीट जायत आयला. आनी पावर प्लांट कंप्लीट जावन हेजी सवलत जी आसा ती लोकांक मेळपाक लागून हांगा 5 व्हडले केबल ले करचे पडटले. ताका लागून एक आमकां ट्रेंच मारची पडटली. ताका लागून हो भितरले रोड आसा हे आमी बेगीन कंप्लीट करता. आनी 12 जानेवारी हे जावन एक 2 वीक क्रिसमसाचो आसल्या कारणान ह्या वाठारांत कोस्टल एरिया लागीं आसल्या कारणान हांगा ट्रॅफीक भरपूर आसता. म्हणून फर्स्ट 2 वीक कंप्लीट जाले क्रिसमसाचे काय आमी तें काम चालू करतले. आनी तें करता आसतना त्रास कित्याक ना जर उरलेलो जो टेंडर आसा हो सायमल्टेनियसली जाल्लो आसा म्हणजे रोडूय करपाचो. सो लेईंग ऑफ इलेक्ट्रिकल केबल्स आनी लेईंग ऑफ पायपलायन म्हणजे ट्रिटेड वॉटर जे वयर जातलें ही पायपलायन हे बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करतले. 23 दिसांचो हेंच्यांनी टायम आमचे कडेन मागलेलो आसा डिपार्टमेंटान. सो त्या जानेवारी एंड फेब्रुवारी 15 म्हटल्यार हे सगळें आमी कंप्लीट करून उडयतले. थँक्यू. सर एक ग्रुप फोटो
तो